सर्वे स्पोर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 9 वळ 50 आणि 61 आणि 2 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 9 verses 51 to 62. समार्यागारांचो तिरस्कार. आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुजलेमाक वेचन्स म्हणून जेजून दृढ मन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. ते भायर सन वचून जेजून येवच्या आदीं सगळी तयारी करूंक म्हणून समार्याचे एके हळ्ळेंत रिगले. पूण तो जेरुजलेमाची वाट धरून वेतलो देखून थंयच्या लोकांनी ताका स्वागत दिलो ना. हें पळोवन ताचे शिश्य जाकोब आनी जुआंव जेजू लागीं म्हणाले, सोम्या मळबारतान उजो देंवोवन हांकां भस्म करूं म्हणून आमी फरमायल्यार जायत वे. ते दुआ जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां बेश्टायलें. उपरांत जेजून ताचे शिश्य दुसरे एका हळ्ळेक गेले. जेजूचे पटलावधार आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय हांवूय तुजो पटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुता मातें तेंकूंक सय सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पटलाव कर. तोवर ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पळयतां पर्यान पुनी म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. तूं वच आनी देवाचें राज्य परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पटलाव करतां, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येतां. देखून ताका सांगलें जेजून, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. पूण जेजू खातीर जेजूच्या मोगान व्हरतो त्या कंजूसशें आयिल्ल्या आनी जेच्या राजा खातीर हांगासर सेवा दितल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आमी पळयता जायते जाणां तुमी जायतो काळ तावन हांगासर सुखान आसतना शुक्रारच्या आनी शेनवारच्या रेत्रेक येवन आसात. आनी थोडीं सुखान आसतना 2 दीस येवन आसात. आनी थोडीं हप्त्यांत 1 दीस शुक्रार न्हय तर शेनवारा 1 दीस कळान आसतना तुमी येवन आसात. आनी व्हरतो त्याग करून तुमी येवन आसात. आदल्या म्हयन्यांत हांगासर पेंतेकोस्ताची परब जाली न्ही. आनी त्या हांगा 3 दीस मागणी आसले वय. आनी ह्या 3 दिसांनी हो आमचो भाव रोशन आनी ताजी पतीन अनिता सुखान आसतना तेगा दोगांय येयलीं. पूण घरा कोणी नात. नाजाल्यार ती शुक्रारची भयण अनिता येता, शेनवारचो भाव रोशन येता. आनी शुक्रारची थंय आसल्या गोरवांक बोकड्यांक दुकरांक आनी काल्या सोन्यांक आनी कुंकडांक सांबाळूंक एकल्या पाटी रावता, एकलो पाटी रावता. पूण पेंतेकोस्ताच्या 3 दिसांनी दोगांय येयल्यात. आमी विचारलें, तुमी दोगांय 3 दीस आयल्यात, घरा कोण आशिल्लो? ताका म्हणालो, घरा सगळें जेजू सांबाळटा म्हणालो भाव रोशन. कोण सांबाळटा? कोणाक स्वाधीन कन्न, कोणाच्या अधीन कन्न आयिल्ली? 3 दीस आयिल्ली वय. आनी आत्तां म्हणालो, जेजूनी जाय की राखता, जेजूनी जाय की सांबाळटा म्हणाल. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. तांकां मात्र न्ही राखचें, तांचें कितें आसा देवान दिल्लें दिसपडतो ग्रास सोडूंक, कितें मनजात्यो गी गोरवां गी, तांकांय देव राखता. तुम्ही आयकोंक ना गी द्वितीय नियमांत आवस्वर 28 वळी 1 ते 14. द्वितीय नियम आवस्वर 28 वळी 1 ते 14. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 to 14 वयर कितें बरयलां? विधेयपणा खातीर आशीर्वाद. आशीर्वाद. जेजूक विधेय जाल्यार तुमकां आशीर्वाद.
आणि कोण जेजूक विधेय जायनंतर तांचो खाली वाद मात्र वाद विवाद समजातात मग ते केदाळे कोणाकडे तर्क करणं विवाद करणं वाद करणंच असतात वय मग पूण जेजूक विधेय जाल्ल्यांक आनी तुजेर म्हजेर आमचेर आशिर्वाद कसो पडटा केदाळा पडटा एक घडी ऐका वाचून काड तू सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर ऐक कशी ताचें जाल्यार उतर ऐक काशी जाल्यार सरस्वतीचें उतर तूं ऐक काशी जाल्यार आणि हांव आज तुका दिता ते सर उपादेश सत्रायन पाळशी आनी ताचें जाल्यार उतर मात्र न्ही ऐकूचें मात्र ताचे उपादेश तूं पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुझो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो तुका सरस्पर देव उंच उबारतलो खाली ताजे उतार ऐकून ताजे उपादेश पळोवन आमी जेतना सरस्पर तुका आनी म्हाका संवसाराच्या सर राष्ट्रांचेर वयर उबारतलो सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर तू ऐक कशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुझेर पडतले आशीर्वाद तुजेर पडटलो आनी कसले आशीर्वाद की पळय ऐका कसले आशीर्वाद पडटात पळया जेजू खातीर तुवें त्याग केलोय जेजू खातीर इल्लो वेळ तुवें दिलोय तर हप्त्यान एक दीस तरी दिलोय कसलो आशीर्वाद तुजेर पडटा ऐका आशीर्वादीत जातलोय तू शहरांत गेल्ले कडेन तूं आशीर्वादीत आशीर्वादीत जातलोय तू गांवांत खंयसर आसाय थंयसरी तूं आशीर्वादीत आशीर्वादीत जातलें तुजें कुडीचें फळ तुजीं भुरगीं कुडीचें फळ आशीर्वाद जातलें तुजीं भुरगीं आशीर्वाद जातलीं तुझ्या शेतांतलें पीक तुज्या शेतांतलें पीक आशीर्वादीत जातलें तुझ्या गोरवा पासराची वासरां तुज्या गोरवां पासराची वासरां आशीर्वादीत जातलीं तुझ्या हिंडांची बोकऱ्या पिलां तुज्या हिंडांतलीं बोकऱ्या पिलां आशीर्वादीत जातलीं आशीर्वादीत जातलें तुजें दालें मात न्ही तुजें दालें खाणाचें दालें तुजें आशीर्वादीत जातलें आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदान तुजें पीठ मळपाचें आयदान या तुजी शीत करची मडकी आशीर्वादीत तूं भितर सरतना भितर आयल्या वेळार या घरा भितर आशिर्वादां आशीर्वादीत तूं भायर भायर सरतना गेल्ल्या वेळार आशिर्वाद पळय न्ही बाम इल्लो त्याग तूं करूंक कुशी व्हरताय तर तुवें केल्या त्यागा खातीर ताजो केदो व्हडलो आशिर्वाद तुका ताणें बसयला पळय आमचे मदें भाव रोणी हांगासर बसून आसा काली तो रेतीर एका इल्लो आजी आयला ताजी आवय थंय आस्पत्रेन भरती जाल्या काल तिची सर्जरी जाली पूण आवयक जेजूच्या पांया तळा जेजूच्या हातान दवरून तो हांगासर आयला जेजूचें उतर आयकूंक ताज्या भलायके खातीर तो आयिल्लो कुवेरतावन आयल्या दुसऱ्या दिसा तांकां 3 दीस रितीर आशिल्ली 3 दिसांच्या रितीर कळनासतना 3 दीस रितीर केली आनी उपरांत सोमारा वचून ताणें एजंट सगळें ताजें मॅडिकल चॅकअप केलें सगळें नॉर्मल रिपोर्ट ताका आशिर्वादीत कोणें केलो हांव कित्याक आसले दाखले दिता हांगा जायते आसात दाखले कितले जाणां तुमी हांगा हजार आसात तितले दाखले हांगा आसात देखून आज स्वाम्या खातीर एक त्याग करूंक तूं कुशी व्हरताय तर सगळे वर्सभर त्याग न्ही हप्तोभर त्याग न्ही हप्त्यान एक दीस तरी तूं त्याग करूंक कुशी व्हरताय तर तुजेर असो आशिर्वाद पूण कोणें ताका तिरस्कार केला कोणें ताजो तिरस्कार केला कोणें ताका पयस दवरला तांचेर ना आशिर्वाद देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकाचो वांजेलावसवर 9:50 आनी 1 तावन 60 आनी 2 पर्यंत ऐका लूक चॅप्टर 9 वर्स 51 to 62 समारियागारांचो तिरस्कार हळे समारियागारांनी जेजूक तिरस्कार केलो देखून थंयसर कांय विजमितां जावना दसऱ्यान जावनात देखून खंयच्या घराण्यान खंयच्या कुटुंबान खंयच्या वाड्यान खंयच्या पिरगजीन खंयच्या राष्ट्रान खंयच्या देशान ताजो तिरस्कार केला थंय पर्यंत जायना खंडी जायना पूण कोणें ताका स्वागत केला कोणें ताका पयलो स्थानमान दिला थंयसर जातलो अभिवृद्धी थंय तांकां मेळटलो आशिर्वाद भाव भयणीनो पूण हांगा समारिया घरान कितें केलें ऐका आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वेचेन्स म्हणून जेसून दृढ मौन केलें देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले पयलेंच धाडटा तो म्हाका जेरुसलेमाक वचूंक आसा दूत धाडले आनी ते बायसन वचून जेसून येवचे आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हूण समारियाच्या एका हळ्ळेंत रिगले एका हळ्ळेंत समारियाच्या एका हळ्ळेंत ते रिगले पूण तिच्या लोकांनी तांकां स्वागत केलो ना ऐका पूण तो जेरुसलेमाची वाटदान वेतलो देखून तांच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना ताका स्वागत दिलो ना कोणें ताका स्वागत केल्लो ना ते ताळे शीस कितें म्हणटात हें पळोवन ताचे शीस जाकोब आनी जुआंव
जेसू लागी म्हणाले म्हणाले सोम्या सोमिया तुझो तिरस्कार केलो देखून तुका तांणी स्वागत केलो ना देखून सोमिया मोळ पारता मोळ भारताव न्हू उजो देवोन उजो देवो न्हू हांका भस्म करू म्हूण आमी फरमायल्यार जायत वे पळया शिसांचो राग पळया शिसांचो राग पळया तांच्या मेस्त्रीक तांणी स्वागत करूं ना म्हणून पण जेजू कितें म्हणालो तेदवा जेसून तांचे कुशीन गुवोन तांकां बेस्टायले बेस्ट आयलें तुमी देवाचो क्रोध तांचेर हाडची गरज ना देवान बसयलेले आशिर्वाद तांकां होगडावंक ते फावो न्ही सॉरी जोडूंक ते फावो न्ही देवान बसयलेले ते आशिर्वाद तुवें जोडूंक तूं फावो न्ही कित्याक तुवें ताचो तिरस्कार केलाय तुवें ताका स्वागत करूं नये देखून पळया न्ही जेन्ना जाकेवान जेजूक ताज्या घरा स्वागत केलो जाकेवाच्या घरा आशिर्वाद आयलो वय मू वय की न्ही लुका संवंजला वचवर 19 आनी वळ पळया तुमी 5 न्हू लूक चॅप्टर 19 वर्स 5 to 9 कितें म्हणटा त्या जाग्यार येवन पावतस जेसून आपली दिश्ट वयर हो लायली जाकेव जेजूक पळोवच्या खातीर तेणी त्या रुमडीच्या रुकार बसला जेजू त्या जाग्यार येतस जाकेवाक पळोवन कितें म्हणालो जाकेवा जाकेवा वेग्गी सकला ते वेगीन सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावासे वय पळया न्ही तेदा जाकेव कितें म्हणालो ना तुका पळोवंक मात हांव रावलो तूं तुज्या वाटेन वच हांव म्हज्या वाटेन येता म्हणालो न्ही जाकेवान कितें केलें जाकेव सरारा देव सरारा वेळ पाड करिनासतना निबांदिनासतना तूं आज वच खंय वचूंक आसा वच फाल्यां पळया म्हणून म्हळें फाटीं घालिनासतना जाकेव कितें करता सरारा देवोन आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेसूक स्वागत दिलो पळया न्ही जेन्ना तो सकला देवलो व्हड संतोषान ताका जेजूक ताणें स्वागत दिलो तेन्ना कितें जालें सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट पळया न्ही भाव भयणी कसलें भाग जाकेवाचें भाग कित्याक ताका तें भाग मेळ्ळें सरारा तो देवान आयलो मात्र न्ही ताणें आनीक व्हडलो त्याग केलो मुखली वळ ऐका व्हडलो त्याग ताणें केलो खंयचो त्याग हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हूण लोक लोक गुणगुणूंक लागलो गुणगुणोवन दी लोक पुरपुरोवन दी कितली गडपां करून दी भिये नाकात जेजूच्या काळार गडपां जाल्यांत पुरपुरल्यांत पूण जाकेव कितें म्हणटा लोकांच्या पुरपुऱ्यांक लोकांच्या खबऱ्यांक तो कान दिना बदला कितें करता पूण जाकेव सगडा हुजीर त्या जेजू खातीर केदो व्हडलो त्याग करता पळया सगडा हुजीर व्हडल्यान म्हणालो पळय सोम्या पळया सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता पळया जेजूक आपणाच्या खातीर जेजू खातीर ताणें आस्तेचो त्याग केलो आस्तेचो अर्द वांटो ताणें त्याग केलो तरी जेजूची ग्रेस काय कितली जेजूक आपणावची ग्रेस काय केदी व्हडली जायची पळया सोम्या म्हणजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव हांव दुर्बळ्यांक दुर्बळ्यांक वांटता म्हणटा आनी कोणाक कांय कोणाक कांय तरी लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दितां पळया न्ही खाली जेजूक आपणावच्या खातीर न्ही जेजूक सांगाता घेवन जेजूच्या नांवान हेरांकी बरें करच्या खातीर कोणाक हांवें लुकसाण केलां आतां 4 वांट्यांनी बरें दिता म्हणालो जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कशी बचावी आयली जेन्ना तुज्या जिवितांत जेजूक तुवें स्वागत केलाय तुका बचावी आनी जेन्ना तुवें तुज्या जिवितांत व्हरतो त्याग जेजू खातीर केलाय तुका बचावी आज तो त्याग करूंक तूं आनी हांव आमी तयार आसांक गी म्हणलें जेजूक स्वागत करूंक आमी तयार आसांक गी म्हणलें आमच्या जिवितांत पण सामारिया घरांनी ताका स्वागत केलो ना देखून जेजून कितें म्हळें आपल्या शिसांक बेस्टायले तेदवा जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां बेस्टायले बेस्टायले आनी म्हळें उपरांत जेजू आनी ताचे शीस दुसरे एक हळ्ळेक गेले ना सोडा तांकां दे आर नॉट वर्दी तांकां फावो न्ही
देखून साबार जाणांक येवंक नाका, सोडा तांकां. जुवां बरी, जाकोबा बरी, सोमिया मळा बुकते जावन वयता सर्गात उजवो तांचेर पडो म्हणून म्हाका नाका, सोडा तांकां. लॉस कोणाक? नश्ट कोणाक? ताजो तिरस्कार केल्ल्यांक नश्ट, ताका स्विकार केल्ल्यांक तुवें आनी हांवें ताका स्विकार केला तर आमकां आशिर्वाद. देखून तो मुखार आमी आयकता हांव कितें आयकता हांव वयर कितें बरयलां? जेजूचे पाटलाव जेजूच्या खऱ्या पाटलावदारांक. खरे पाटलावदार न्ही खाली नामके वाचते नांवां तिकीत. आता जेजूचे पाटलावदार कोण? ऐका, आपली वाट दन ते मुखार वेतना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय, हांवें तुजो पाटलाव करून येता. काल एका घडयेक जेजू पाटल्यान गेल्यार जायना भाव भयणी. सो खडे येतात म्हणून आमी तांच्या फाटल्यान वता न्ही. लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता हांव वाचवर 14:25 लोकां जमो व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. हें लूक चॅप्टर 14:25. एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले. व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. तवळ पाटींग घुवन पळय न्ही, लोक सगळे येता म्हणून लोक तांच्या फाटल्यान वेतले. फाटींग घुवन जेजू विचारता कितें म्हणून? जर कोणी इतलो लोक आसा, जमो आसा, कोणी म्हजे सशी येता पूण आपल्या आवय बापायक आता एका त्या करिनासतना येता आपल्या आवयक, आपल्या बापायक, बायलेक, भुरग्यांक, भावांक, भयणीक आनी आपणाकच आपणाचे म्हणलेंच आपणाचो स्वार्थ, अहंकार, गर्व, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप पाठ करिना, ह्या सर्वाक पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. आमी सकट पाठ करता पूण आमच्या इगो म्हणटा आमी पाठ करता. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दवरना. आमी येता जाल्यार आमी सुम्याचो पाटलाव करूंक जायना. ताणें वयर सोडा जाय. आनी हांवें जुवां बाप्तिस्ता तसलो एक मनोभाव तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसाचें. हांव आयलां कित्याक? हांव कित्याक आयलां? मेळटा म्हणून गी, जेजून आदार मेळोन दी, जेजून कृपा मेळोन दी, जेजून म्हाका हें मेळोन तें मेळोन दी म्हणून. कित्याक? मोग करूंक म्हाका जाय, वेंग मारून तुज्या कुर्साक, संवसाराचो त्याग करून आयला हांव तुजे सरशें, पावला हांव तुजे सरशें. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक, संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें, पावला हांव तुजे सरशें. मोग करूंक. आतां जेजूचो मोग करीत जाल्यार जेजून म्हळ्यार आपल्या बापायक, आवयक, भावांक, भयणीक, बायलेक, भुरग्यांक आनी आपणाकच तो त्याग करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. पळयांनी केदो व्हडलो त्याग तुवें आनी हांवें आमी करूंक आसा जेजूक आपणावंक. तुजो करूंक, म्हजो करूंक, आमचो करूंक केदो व्हडलो त्याग हांवें तुवें आमी करूंक आसा. तो त्याग केल्यार मात साध्य भाव. देखून लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता न्ही आवाजवर 18:1 आनी उपरांत 22-23 सॉरी लूक चॅप्टर 18:18 आनी उपरांत 22-23. लूक आवाजवर 18 आनी उपरांत 22-23 कितें म्हणटा? एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? आनी जेजून ताका उपादेश दिलो वय मू आनी ताणें सांगलें वय हें पळय करीचें. मागीर मुखार आयका. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, तुवें करीचें जाल्लें एक मात्र उणें आसा. तुवें आनी हांवें आमी करीचें जाल्लें एक मात्र उणें आसा. कितें तें? तुजें कितें आसा? पळय आनी कितें चिटकोन रावलाय न्ही गी, मुजें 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 म्हणून दन रावलाय न्ही गी. तुजें कितें आसा तें सक्कड? तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांट. सरगार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी मागीर म्हजो पाटलाव कर. तुका तूं खाली कर आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो. कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. विशेष ग्रेस्त. त्या ग्रेस्ताक सांडून सोडून ताका जेजू मोग करूंक पाटलाव करूं नाका.
ताका आमकां हे संवसार सांडून देव समोर करूंक नाका. आमच्या इश्टागतीक सांडून आमकां देव समोर करूंक नाका. आमचे थोड्यो सवय आसात त्यो आमकां सांडून देव समोर करूंक नाका. जायना भाव भयणी. आतां मुखली वळ 26वी आनी 25वी वळ. तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेसून ताका म्हळें, वय ताका म्हळें त्या करूं नाका. कंतिश्ट जालो, इतलो व्हडलो त्या करी जेगी हांवें म्हणून कंतिस्तान जेजून म्हळें, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. आतां ग्रेस म्हळ्यार खाली दुडवाची ग्रेस काय मात्र न्ही. संवसाराक चिटकोवन रावतात न्ही. संवसाराची जाणवाय, संवसाराची पदवी, संवसाराचो अधिकार, संवसाराची इश्टागात खंयच्यात आमी चिटकोवन आसाव. ती ग्रेस काय म्हणून चिंतून आसाव. म्हणजे नांव म्हणलें ह्या म्हजो कितें जाणवाय म्हणली, ह्या आनी म्हजें कितें रिलेशनशीप म्हणटा न्ही, संबंद म्हणली, म्हजे इतले फॅन्स जातात, म्हजे इतले पाटलावदार आसात, हें सगळें आमी सांडल्या शिवाय कितें बरें लां. ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. तिका कळ्ळें जेजूक मात धरना आमी मुखार वसाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी. कोणी येवन दित हें नासतना रावन दीत. साबारपटी आमच्या सेमिनारींत आमी जॉयन जातना तो जो गेला वो गेला, तो आसा वो आसा, देखून हांव येता म्हणून जॉयन जातात. म्हज्या उपरांत हांव 1974 जॉयन जालो. 75 आमच्याच पेराचे बाबांचे दोग पुता येयले सेमिनारीक. आयिल्ल्या सकाळीं तांचें एडमिशन जालां. सांजेर दोगी म्हणटात ना तो रावना, खंय तरी हांव रावना, दोगी गेले. आयिल्ल्या दिसात सकाळीं तांचें रजिस्ट्रेशन जालां, एडमिशन जालां थंय. सांजेर एकलो म्हणटा म्हाका घर चिकंत, म्हाका बाप्पा चिकंत, मम्मी चिकंत, भावांची बहिणी चिकंत म्हणून एकलो येता म्हणालो. आनी ताच्या सांगता येयलो आनी एकलो ना हांव येता. दोगी गेले. कोण आसा पटला, कोण आसा पटला. करूंक जायना बाबा भयण. कोणी येवन दित हें नासतना रावून दीत. हांव वेता. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟು. कितें येवं दी, कितें जावं दी. कोणी नातल्यार म्हाका कांय परवाना. कोण आसा. कोणी कितले पुरपुरोवन दी, ते कितले घडपां करून दी, कांय बेरान ना. कोण आसा. आज देखून आतां पाटये जेजू पाटलाव करता एकलो म्हणालो खंय तूं येता थंय हांव वेता म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो. पूण जेसून ताका सांगलें, जेजून सांगलें हांव अजापां करता 2 माश्टल्यांनी 5 उंड्यांनी 5,000 लोकांक बरें वाडटा. देखून खंय गेल्यार तुजें पोट भरता म्हणून म्हजो पाटलाव करिनाका. जेजू कितें म्हणटा. कोल्याक माटी आसा, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसा, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. म्हणल्यार अर्थ कितें. संवसारी भद्रती ना म्हजो पाटलाव करतल्यांक. जेजूचो पाटलाव करतल्यांक संवसारी भद्रती ना. जेजू सांगता कोल्यांक माटी आसात आनी सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. तेंकूंक सयत सुवात ना. ताचो म्हणलो जागो ना, ताजे म्हणले आस्त ना, ताजे म्हणलें घर ना. ताजे राज आसा. ह्या संवसारांत काही येनातल्या री ताचे सवय सर्गीचे राज आसा. त्या राजाक वचूंक तूं तयार आसाय की म्हणलें चिंता पळय. लूक चॅप्टर 18:25 आतां वास. लूक 18:25 कितें म्हणटा. एक खरें तरी सुवेच्या बिल्डांतल्यान पाशार जायत, पूण एक ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजांत तितल्या सासारायन प्रवेश जावचो ना. तुजी ग्रेस काय का न्ही तुसारका वचूंक जायना भाव भयण.
ग्रेस्त मनशाची आनी त्या दुबल्या लाजाराची ओपार सगळ्यांक कळीत आसा. देखून तो जेजू म्हणटा एका ग्रेस्त मनशाक एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितल्या सासारायेन प्रवेश जावचोना. देखून हांवें सांगलां वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय. वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका नाका. पूण ताजो पाटलाव केल्ल्यांक ताजो मोग केल्ल्यांक कांय उणें आसाय. संवसारी रितीन न्ही पुंजोंग न्ही खाण जेवण पिवण नेसन आस्रो आदार उणें आसाय. ताणें सांगलां न्ही मातेवाच्या वांजेलांत आवसवर 6 आनी वळ 25 तावन कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें नाका हुस्को. ऐका मॅथ्यू 6:25-26. देखून हांव तुमकां तुमकां सांगता म्हणटा जेजू तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगोरचें म्हणून लेखावृत्त हुस्को. आतां पांगोर नाका म्हणून जेजून जेवी नाकात म्हणून जेजून उपाशी रावा म्हणून जेजून म्हळ्यार कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें म्हणलो लेखावृत्त हुस्को. ओवर एंग्जायटी लेखावृत्त हुस्को नाका. खाणा प्रास जीव वर्ती आज साबार जाण खावन आमी पिडेस्त जाता न्ही जाय की बायलें खाण आनी म्हणटात न्ही आतां केटरिंगाचें खाण साबार जाण सांगलें फादर केटरिंगाचें खाण रावया म्हणून रावया. पूण कोणी उदारपण दाखयता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार त्या खाणा वरवीं तुमी जाणात मागीर रावोवच्या बदला आमी मागीर तांकां हांवें सांगलां कित्याक शीत करतना सोडा घालनाकात म्हळां खंयच्याय रांदपांत साखर म्हणली घालनाकात म्हळां हांवें सांगलां. आमकां सादें जेवण पुरो घरा केल्ल्या बरी कर हाडा म्हळां. कित्याक तें भलायकेक बरें वय मू. आनी एकले बहीण म्हणाली आमच्या कुटुंबांतर्फे आमी जेवण दिवंक कशी व्हरता फादर पूण आमी घरा रांदून हाडटा म्हणाली. भोव बरें म्हळें तुमी तर रांदून हाडल्यार आनीक बरें सादें पुरो. म्हजें काम उरता सांगचें आनी पुराय इतल्या लोकांक म्हणून लेख दिवचें आनी पे करचें पुराय म्हजें उरता. हांव कितें सांगूंक सोदता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें लेखावृत्त हुस्को नाका. खाणा प्रास जीव वर्ती आनी नेसना प्रास कूड वर्ती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणी पळया न्ही अंतराळाची सुकणी पळया ते सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनांते लोवानांते रास करिनांते तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसोना आंगी. खंडीत जावन सर उत्तीम तुमी तांच्या के आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका कांय भियेना. पळय आमकां पळया न्ही आमी हांगा खावंक जेवंक येता आमी आत्मिकाना खातीर येता वय मू. आमी हांगा सगळो दीस सोम्या रावंक येता वय मू. सकाळ तावन सांज पर्यंत वय की न्ही ती दादोस काय आमकां वय की न्ही. 2 पारवण न्ही एका घडयेक आसा देखून आमी जेवता नातल्यार आमी जेवताय नातल्यार आमकां खंय कंत आसाय हांगा नातुल्या दिसा कोणाची तोंडां बावुल्ली हांवें पळोवंक ना. काल जेवण नातलें पूण हांगा आयलें पूण खुशी आसून नासलें म्हळ्यार तिका हळू हाडल्या. जेवणा दीस बरें नासानात कित्याक म्हळ्यार जड आसता हांगा तिले उडकी मारून म्हणटा कोणी उडकी मारिनात उडोवन म्हणटा कोणी उडानात. काल बरीं उडल्यांत कित्याक पोट खाली हाडलें हळू हाडलें वय मू वय की न्ही. पळया न्ही तरी खंयचें बरें आतां खाली हाडल्या बरें म्हणून आतां हाडिल्लें तें सोडी नाकात जेवून येया हांगा आनी की नासून खाली करया. पूण कितें सांगता देवाचे उतार देवाचीं भुरगीं उपाशी खंडीत पडचीं नात. कित्याक जेजून म्हळां वय कोल्यांक आसात माटी आनी सुकण्यांक आसात घोंटेर पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सुवात ना जाल्यार ताजो पाटलाव केल्ल्यांक कितेंच कांयच उणें संवसार रितीन न्ही. कित्याक तूं तुजी म्हजी आमची बूक तान बूक म्हजी तांबय
तान मोजे बागय बघ मोजी तांबय तान मोजी बागय तुझ्या त्या मोगा माका तू वागय तुझ्या त्या मोगा माका तू वागय जशे नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव ललयता जशे नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या कंडीस तुजी बूक तांबयतात आनी बगयता कोणू जेजून कितें म्हळें ताका कोल्याक मांटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना आनी एकल्याक ताणें म्हळें ताका जाप दिल्ली भोवशा तें आयकून गेलो ताजे विशीं कांय मुखार ना वय मू जेजून सांगलें हय म्हजें म्हणलें कांय ना म्हणटा भोवशा तो गेलो पूण आनी एकलो कितें म्हणटा आनी एकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर सीधा म्हळें ताणें पयल्याच्यान हांव तुजो पाटलाव करता म्हळें आतां जेजून दिलें उतार आयकून आनी एकल्याक जेजून विचारलें जेजून सांगलें कितें म्हणून तूं म्हजो पाटलाव तूं कर म्हजो पाटलाव कर म्हणटाना तूं कितें म्हणालो तवळ ताणें जाप दिली जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दी आतां येवंक जायना खंयची कंतार आसा नागी येवंक म्हाका जायना सिन्योरा येवंक म्हाका जायना बायल म्हजी घराना येवंक म्हाका जायना भोवशा तुमी तसल्यान नीप दिवन येतात येवंक म्हाका जायना जेजू येवंक म्हाका जायना बायल म्हजी आसपंत्रेत आसा येवंक म्हाका जायना गो म्हजो घराना येवंक म्हाका जायना थोड्यांनी सांगलें काय लज मर्याद नासतना गो घराना येवंक म्हाका आज निबान दिवन आमी जेजूसाची येवंक तडव करता ताणें तसलेंच नीप दिलें कितें नीप दिलें इल्ली पुरसोत दी घरा वचून कितें करून येता हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दी पळयात ताजें नीप कितें आवय बापाय मोरोन माती जाता पर्यंत म्हाका तुजो पाटलाव करूंक मो करूंक ती गत तुका म्हाका आमकां येवंक नस बाबा जेजू कितें म्हणालो पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावन दी म्हळ्यार सर्त कितें संवसारी कामां करतल्यांक तींच कामां करून सोडा कोण संवसारी कामां म्हणटा पळय मेतेर जावन आसा तर तांकां सोड तें काम पूण तो म्हणालो तूं वच आनी देवाचे रास परगट कर तुज्या बापायक पुरूंक आवयक पुरूंक मेल्ल्यांक सोड म्हळ्यार कोण जेजूक वळखना कोण जेजूचो पाटलाव करून कुशी वरिना तांकां सोड संवसारी काम करूंक पूण जेजून ताका म्हळें तूं ये तूं वच आनी देवाचें सांगलें कोण आपल्या आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाकच त्याग करिना ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जायना आनी वय हें नीप दितना तो म्हणटा ना मेल्ल्यांक मातये पावंक मेल्ल्यांकच सोडा कित्याक करता आज आमकां मेल्ल्यांची चड करता त्या मेल्ल्यां खातीर आमी कितलोय त्याग करता वय की पळया कोणी आतां हांगा बसून आसात खबर आयली मेलो म्हणून तुमी खंडीत उठोवन वेतात तुमी हसतात तुमी पूण आमच्या मदीं एकली आसा ती बसार हांगा कुंदापुरतान येता येताना आमची बेन्नीबाय तिका खबर मेळ्ळी आनी तिणें म्हाका फोन केलो फादर हांव बसार आसा रित्रेक येवन आसा आनी थंय घरा कोण मेली खंय आतां पाटी येता की हांगा येता म्हण पाटी सांजेर येता फादर आतां सीद हांगाच येता म्हणाली मेल्ल्या काय त्या दाळात पुरता ते आतां त्या दिसांनी 4 दीस दवरतात आयज सांत तुका खंय दावाची गरज आसा पळया न्ही आज पूण आमी कितले कितें आतां मेलो गी गेलो गी तूं वचून कितें करूंक आसा जीव करूंक आसा ताका वचून नानोवंक आसा ताजी पेट तयार करूंक आसा ताजो पण करूंक आसा सांगा न्ही हांवें तुमकां सांगलां म्हजो तो बाब 2011 सरल्लो बुधवारा सांजेर आनी ब्रेस्तार सगळो दीस आमच्या विनवणेच्या मागणी आसले शुक्रारा रेतीर आसले शनिवारा रेतीर आसले आनी आयतारा सांजेर मोर्न दवरलें ताजें आतां बाब सरला म्हणून खंयचें कॅन्सल करूंक वचना
कित्याक त्या दाळा एका दिसाची विनवणेचे मागणे चलतले आमचे ते राती ते मागणे चल्ले दुसरे दिसा रेती चल्ली आनी सोनवाराची रेती चल्ली आयतारा सकाळींत मोर्न घरा हाडून सकाळींत तो मागणें जालें घरांत मिसी जालें आनी दोन परापरांत खंय सर ताका व्हरूंक आसा आनी कोणें मीस भेटोंक आसा तांकां मीस भेटोंक दिलें मागीर खंय सर ताका मातये पावंक आसा थंय मातये पायलें काणी न्ही आमकां खंय उणें जालें गी बदलाक एक अवकाश मेळ्ळो न्ही गी देवाचें उतार आयकोंक मात्र ते पाळूंक देखून जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. मेल्लेस मातये पावून दीत ती सरबाराई ती वेवस्था करची आसात दुसरे तुका कित्याक कंत आज आमकां साहित्यांक तीच कंत हांगा जेजूची येवचो कितें अवकाश आसल्यार आज खंयचें मीस आसा तिसऱ्या दिसाचें सातव्या दिसाचें ह्या म्हयन्याचें ताका आमी त्याग करून येता खंयचें काम सोडून येता आज तसलो त्याग न्ही करो त्याग तुवें आनी हांवें आमी करूंक आसा भावा भयणी हेच्या पयले वचून तुमकां कळटलें कसो त्याग हांवें तुवें आमी करूंक आसा म्हणलें आनी एकलो येता मुखार ऐका तिसरो एकलो म्हणालो सायबा हांव तुजो पाटलाव करता तुजो पाटलाव करूंक जाय म्हाका पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता पळय आनी परत हाका सेंड ऑफ जायचे घरा वय वोस रे पुता म्हणून तुमी पळय वोस गो बाये म्हण धाडटात पळय म्हज्या कुटुंबाच्यांक हांव आदेवस मागता म्हणून सगळ्यांक वचून मेळोन अळे हांव येता दिवचो पाटलाव करून घेता बाय बाय म्हणून सांगूंक वेळपाट करूंक हाय सभार निबा आमी दिता हांव भाव भयणीनो जुच्या काळार असले निबांत आनी दिल्यांत तुजो पाटलाव करूंक म्हाका जाय पूण पयलें म्हाका कितें जाय करूंक जाय म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून पयलें म्हज्या घरच्यांक मेळोंक जाय सयऱ्यांक मेळोंक जाय म्हाका पयलें वचून पाट्ट्यो करूंक जाय म्हाका पयलें वचून म्हज्या इश्टांक मेळोंक जाय पूण जेजून कितें म्हळें जेजून ताका सांगलें नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय देखून हांवें म्हळें ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय आज कितले जाणांक जेजू मोग करता म्हणून ताजो पाटलाव करता म्हणून गेल्ले आसा सेमिनारीक मागीर पाटी पळयलां कोणाक तुमी जाणात पाटी पळयलां कोणाक आवयक बापायक बाबांक भयणीक न्ही ह्या तुमी जाणात आमी सेमिनारींत सर्वतान कितले भुरगीं आसले आमी 8 जाण आसले हांव 8 हांव एकलोंत उरले 7 जाण गेल्यात म्हज्या मुखल्या बॅचांत 7 जाण आसले 7 जाण सोडून गेले ताच्या वयल्या बॅचांत कितले सुमार आसले 10-12 जाण एकलोच उरलो आनी एका बॅचांत 25 आसले ताच्या वयल्या बॅचांत 5 जाण मात जाले आतां ह्या जाग जाल्ले पुराय देवाचे पाटलावदार म्हूण हांव सांगना पण जेजू खातीर खरो त्याग केल्ले आतां कसलो त्याग मातेवाच्या वांजेलांत वचवर 9:9 त्याग म्हळ्यार कालें ऐका लेवी म्हणल्यार मातेवान कसलो त्याग केलो एक ऐकूया मॅथ्यू चॅप्टर 9:9 थंयचो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्यार देखलो जेजून ताका म्हळें खंय बसून आसलो मॅथ्यू सुंका काट्यार कित्याक बसून आसलो म्हणजे अकावंटंट म्हण चिंता तूं एका ऑफिसान कितें जावन आसाय अकावंटंट चीफ अकावंटंट हांगा वय सुंका काट्यार बसून आसा आनी जेजून कितें म्हळें ताका ये म्हज्या पाटल्यान माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो न्हीप दिलें गी म्हाका आनीक रिटायरमेंट ना जावंक ना म्हाका आनी कितलीं वर्सां आसात वय मू आमचे मदें एकली भयण आसा बेन्नी नर्स गव्हर्मेंट जॉब तिका आसलो तिका रिटायर जावंक आनीक 5 वर्सां आसली हांगा बसून आसा
पूण जेच्या मोगान ती इतली बरल्या की हांव रिटायर्ड जाता सर नर्स जावन उराना बरलाक पयल्याच तिणें VRS कान येवन आतां संपूर्ण तरान पळय त्या कामात हांव तिणें सुटका जोडल्या आनी कळनासतना उडो मागले कोणाक फाटल्या 6 म्हयन्यांत कळनासतना शुक्रार सोनार खंयसर मात्रणी हांगा रित्रेक येता मात्रणी वस्त रित्री वेळार हर एक दीस येवन विनवणी करता हांगा मागीर सेवा आसतना सेवा दिता त्याग म्हळ्यार माथेवान केल्लो माथेव कितें करता लेखपाक दिवंक आसा फाल्यां येता म्हणलें कितें सुंकाकाराक लेखपाक दिवंक आसा की ना कितें म्हणालो मॅथ्यू माते उठलो आणि त्याच्या फाटल्यान गेलो त्याग म्हळ्यार फाटीं पळयलें कितें अयो म्हजो तो सुंकाकाराचो तो जागो ती पदवी म्हजे रिटायरमेंट बेनिफिट्स म्हजे प्रॉविडंट फंड म्हजे कितले सर्वीस पळयले विचारले उठलो सट्टकन उठलो कसो जाक्यो सरा देवन आयलो वय मू गळे केली देखून हांवें सांगलें दावोन येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया दावोन येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका निबाय नाकात आज पावस येता सत्री ना देखून हांव येना आज साबार जाणांक उडोल तूं आमी अशें मागण्या करता तिका पयलें एकल्यान एक प्रस्ताव काडलो पावसांत येवंक कश्ट न्ही गी 2 व्हिलरार सगळें भिजता न्ही गी वय गी न्ही हकिकत वय गी न्ही देखून तो 2 व्हिलरार येतल्यांक हांगा जेजूसाची येवंक आयल्या अरे बसांचे आनी कारांचे परत उसले येतात खंय आनी कारांत असले उसले येताना अशें करतात खंय काराचे पुराय ग्लास बंद आसल्यात तेणे बस गेल्या म्हणटाना हांकां उसाळल्या म्हणून पुराय नेसलें पुराय चिक करून काले आसतात तेमी भिजल्यार वण्णी भिजोवन बसल्यार वण्णी मुस्तायकी पळोवंक कोणे गी हांव येताना पुराय माती उचलेली वण्णी भायर माती भितर नितळ तुझे काळीस वय मू सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत 16:7 मनीस कितें पळयता कशें नसला कितें नसला खंयच्या रंगाचें नसला निंगी कितें बरयलां 1 सामुएल चॅप्टर 16:7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप पळय नाकात वा ताची उंचाय पळय नाकात कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला पळया निंगी ताचो तिरस्कार केला कित्याक मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीस पळयता तुमकां जेसो करो मोग आसल्यार हांव तुमकां वाट दाखयता घरांत हांव येताना भिजून येया एक तुवाल हाडया बॅगांत आनी दुसरी मुस्तायकी हाडा आंगान बदलिया आनी सुकल्ली मुस्तायकी जेजूच्या पांयां तळा बसा पाटी येताना पावस आसा ना भिये नाकात सैरांकार येताना वरिना ते सैरांकार वेताना आनी एक बॅग वरिना ते तुमच्या बायलांच्या खांद्यार येदी व्हडली बॅगां आसात खंयच्या कर्माक भिजल्यार भिजोवन दी हांगा येवन बाथरूम आसात की ना उस्तर बदलूंक कुडें आसात की ना या विंगड हाडा सुकल्ली बरी इस्त्री घालीन हाडा हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार तुमकां जसो मोग आसा जाल्यार खंडीत वाट आसा ना जाल्यार सत्री हाडून या हांवें एक व्हिडियो पळयलो एकलो शिरंदरचो पावस येता एकलो सत्री काकेन दवरून येता आनी भितर आयल्यान तूं देवा कर गा म्हजी सत्री भिजोवंक ना म्हणालो सत्री काल्याक सत्री दिल्या काल्याक निबा नाका असले निबा नाका जेजू कितें म्हणालो ताका नांगराक हात दिवन पाटीं पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य नाही देखून पाटीं पळय नाकात
इंग्लिशान ते बरें कांतार आसा. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. मोडान जाऊन दी, पावस येऊन दी, जगल्याने असून दी, गडगड असून दी, नो टर्निंग बॅक. तिथून पर्यंत तुमकां जेजूच्या मोगा खातीर तसलो त्याग करूंक तुमी तयार आसाचे. माते उठलो पळय मग सुंकाचे काटे ताणें फाटीं पळयले. आपणाची पदवी गेली म्हूण फाटीं पळयले. आपणाक आसलो तो अवकाश सुंकाच्या काट्यार बसून पयशे करचो अवकाश वगडायलो फाटीं पळयले ना. भाव भयणी, आज सभाजान ह्या जगासात जायतीं वर्सां काम कर न्हय, बायल्या गांवांत काम कर, मागीर जेजूचो मोग केल्ले पाटलाव केल्ले आसात आनी ते निजायकी जेजूच्या मोगांत आसात. लेट वोकेशन म्हणटा आमी तांकां इंग्लिशान, लेट वोकेशन्स खंय हे पळय आमी पळय ल्हान पिलकाटे आसतना आमी गेल्ले हांव आनी सर बेल्ले हांव. पूण ते आसो न्हू काम कर न्हय, जायतीं वर्सां आवय बापायक बसून कुटुंबाचो पोस करून मागीर जेजूचो पाटलाव केल्ले. ते निजायकी आतां सोम्याच्या सेवेंत आसात, मात लोकांच्या मोगांत आसात, लोकांच्या सेवेंती आसात. देखून बेगीनच तुमचेच असल्यांक म्हजो एक लोभ दिवन तुमकां एक देवचे पाटलाव धाड केल्या भोव बरें. खरो मोग जेजूचो हांव तेंचो मागोन आसा. जेजू खरो मोग आशिल्ल्यांक मिशो तशें म्हणना, बंबयच्या पदराक मिशो दवरून तूं परत मिसा मेटयतात. थोड्यांक कोण तूं लोभ गेल्या काय मिशो काडीची कोण आंध्रू आनी इश्टांनी मिशो लिपयतात. मिशो दवरयेत मिसांव करीजे. मिशो दवरल्यार पूण मिसांव बंबयच्या पादराक पळया तुमी ना गे पळोवना तुमी मुंबईचे सडावत जेजुईट पाद्र्याक ते गरजेचे न्ही, सेवा गरजेची. माते उठलो आनी ताणें जेसो पाटलाव केलो. मातेवाच्या वंजलांत अवश्य 4:18-22 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 4:18-22 जेसो पाटलाव करचें म्हळ्यार सगळें सांडचें. तूं जें म्हणलें कितें आसा सगळें सोडचें सांडचें आनी ताचो पाटलाव करचो. ऐका मॅथ्यू 4:18-22. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरांत ते जाळ उडयतले पळय सरोवरांत ते आसले जाळ ते उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटाना पेद्रून कितें केलें आंद्रून कितें केलें जाळ कांद्यार घालें आनी घालें दोनी ओण हाडली आनी घालें पळय मू ना गे. तक्षणच आपली जाळां सोडली. जाळां 2 तांणी सांडली, जाळां तांणी सोडली. कशी आमचे 2 जाण भाव निंगी सबारपटी तुमकां सांगलां. भाव स्टॅनी जावन दी एंड्रू जावन ताणें सोडलें तांचें काम. थंय कातार ताका आसलें काम, मस्क ताका आसलें काम तांणी सोडून ते आयले. हांगा येवन तांणी परतून काम सोदूं ना. हांगा येवन आतां दीस पडतो ग्रास जोडीचे कुटुंबाक पोसयचे, भुरग्यांक पळयचे, भुरग्यांचो फुडार आमी पळयचे. देखून हांगा गांवांत येवन तांणी काम सोदून 5 दीस काम करन हांगा 2 दीस सोम्याची सेवा करना. संपूर्ण तरान तांकांच तांणी सोम्याच्या सेवेक सांजचें सोडचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी. जाळां तांणी सांडलीं, 2 तांणी सोडली आनी तांणी कितें केलो आनी ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू फाटल्यान गेले. त्याग पळया, त्याग असले त्याग हांगा तुमी आसात, जायते आसात. म्हाका आतां तुमकां गोत्ता आसा कितले जाण तुमी त्याग करनासा. सदांचें काम म्हणजे जेजू पळयता. आनी आमचो भाव नायजील आसा ताजो सगळें बिजनेस थंय सोडलां. 2 दीस शुक्रार शेनवार कळ्ळा नासतना तो फाटला 1-2 वर्सां जालीं आतां. ताजे रेवेचे बिजनेस आसा आनी काले बिजनेस आसा. देखून हो त्याग
तेका नीब नाका, एक्सक्यूज नाका. ते मात्र न्ही. मुखार येताना आनी दोग आशिल्ले, पण ते कितें करतात? थंय तावन मुखार वेताना मुखार येताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग आनी बाबा, दोग जाण भाव आशिल्ले, जाकोब आनी जुआंव, जाकोब आनी जुआंव. जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापायक जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां सोमा करतले. ते आशिल्ले, माचव्यांत आशिल्ले, जाळांक घेवन ते सोमाकर नाशिल्ले. ताच्या बापाय जेबेदेवा सांगत आशिल्ले. तांकां ताणें आपयले. तांकां जेजून आपयले. तक्षणच मासवो मासवो तांणी सोडलो. आणि आपल्या बापायक सांडून बापाय की सांडले ते ताच्या पाटल्यान गेले. ना, तो मरता म्हणसर रावता, ताका पूर्ण मागीर येता म्हणले. कितले दाखले आसा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार. तक्षण ताणें मासवो सोडलो, जाळां सोडली, आपल्या बापायक तांणी सांडून ते ताच्या पाटल्यान गेले. जेजू पाटल्यान गेले. देखून जेजू म्हळें, तुज्या बापायवर न्ही चड, आवयवर न्ही चड, आनी तुज्या बायल्या भुरग्यावर न्ही चड. तूं तुजो मोग करताय तर तूं म्हजो पाटलाव करूंक जायना. पळय न्ही गे. देखून हांव हें करतां सोम्याची. थोडे आसात तूं आमच्या ह्या संवसार, आमच्या समाजांत तांचे बिझनेसय करतात, बिझनेस सांगता हें करतात ना. संपूर्ण तरान समर्पण. आम्ही वाचता सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकात 1:28 1 Samuel chapter 1 and verse 28. जीन बोर ताच्या सेवेक. ऐका, देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जीन बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. थोडे एका दिसाक न्ही. देखून तुझे म्हणजे आमचे समर्पण जीन बोर. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव जेजू, तुझ्या सेवेक मोजे जिवेत, तुझ्या सेवेक मोजे जिवेत. मोगान तू स्वीकार कर, मोगान तू स्वीकार कर. कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व, कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू, समर्पित. भियेनाकात. ह्यो संस्थो ही तरबेती ती गरजेची नाही. पेद्रूक तरबेती दिल्ली आहे जेजून. अंद्रूक जाकोबाक जुआंक तरबेती दिल्ली आहे. मागीर आतांच्या काळार इतली वर्सां 16 वर्सां म्हाका कित्या भितर दवरलो म्हाकाच कळीत ना. 16 वर्सां तरबेती जोडून हांवें केल्लें काम खाली 5 वर्सांचें. तरबेती नासतना आतां हांव करून आसा हें काम 27 वर्सांचें. कित्याक जेजू सांगाता घेवन तूं आसतना, मेस्त्री तुवें सांगत आसतना मेस्त्रीचो पाटलाव केल्या पुरो, तोच तूं तुका दाखोवन दिता. देखून हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता रायांच्या पयल्या पुस्तकांत आनी स्वर 19 पयलें वळ 16 आनी उपरांत वळ 19 सावन 21 पर्यंत. उपरांत 1 King chapter 19 verse 16 आनी उपरांत 19 to 21. उपरांत निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो राय कसो अभिषेक कर. आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शापाटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर. एलिशाक अभिषेक कर म्हणून एलियाक देव फरमायता. आनी वो एलिशा कोण तो? वो एलिशा कोण? व्हडलो शास्त्री गी, विद्वान गी, जाणटो गी, काही राय गी, ह्या रायाच्या रावळ्यारांत काही व्हडले केले पदवी जोडलेलो मनीस गी. वो एलिशा कोण? 19व्या वळेन 21वी वळ ऐका. वयर कितें म्हणलां? एलिशाचे आपोवणे. एलिशाचे आपोवणे. वो एलिशा कोण? शेपाटाचो पूत वय. तशें हांव सिप्रीचो पूत म्हणटा सो हांव कोणी जायना. रैत तो रैत, फार्मर ना रैता शापाटाचो पूत. हांव सिप्रीचो पूत, जिल्लीचो पूत म्हणल्यार काही अर्थ आसा? पळया आतां ऐका. एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. ते वाचून सांगले एलिया कोण? शापाटाचो पूत.
रॉबर्ट असो पूत म्हणून कोणाचो पूत जावन कांय जायना भाव भयणी ते राजा वंशाक जालें राजा असो राय असो पूत राय कुंवर जेजूच्या सेवेंत राजकीय जायना हांगा राजकीय आसा न्ही मंत्रीचो पूतूच मागीर कितें जाता कुतांत्री जावन मंत्री जाता सोम्याच्या सेवेंत तें जायना म्हज्या सयऱ्यां पैकी हांवें कोणाक म्हज्या जाग्यार ना जायना ऐका हो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतलो वय पळया न्ही केदो व्हडलो जागो जायची कितलीं जोतां आसतलीं म्हळ्यार 12 बैल आसले बैलांची जोतां एका जोत्याक कितले बैल म्हळ्यार 12 जोतां आसले वय मू आनी तो निमाण्या जोतार कुसून आसलो खंय ऐका आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें 12वें जोत कोणाच्या हातांत आसलें म्हळ्यार आतां मुखल्यांनी पुराय जाल्ल्या उपरांत निमाणे सगळो गादो कोसून आखेर करचो कोणें पयल्यान गे निमाण्यान चिंतून पळया सगळी जबाबदारी एका आसा गादो कोसची आसा बी ओमची आसा मागीर ताचो पोस करचो आसा मागीर लूण येता लूंक आसा मागीर तें कातरूंक आसा सगळें करूंक आसा 12वें जोत तोच धरनासलो तेन्ना एलिया कितें करता एलिशा ताचे शिंगेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो पळया न्ही शेलो प्रवाद्याचो एक गुर्तू कशें आमच्या गांवांत पयलीं आसलें न्ही हें पुडवेन आसताले न्ही आनी कुतांव घालताले पूण खांद्यार एक शेलो आसतालो न्ही आतां परत तो शेलो दादल्यांच्या खांद्या वयलो वचून चेडवांच्या खांद्यार आयला शेले करूंक शेले करूंक अब्बा फाल्यां बशा शेलो नासतना ते येतात की म्हणून एलिशाच्या जेजूची पिंतर पळयतात न्हू तांबडो शेलो दिसता तुमकां देवान विंचलेली एक केलें म्हणटात एक संकेत देखून पयलें एलिशा आसलो एली आसलो प्रवादी जावन आतां तुज्या जाग्यार ओडोर कितें वाचलें ती परत्यान वाच 16वी वळ तिके मुखार शापाटाच्या पुताक तुज्या जाग्यार एलियाच्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शाफाटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर एलिया देवाचो प्रवादी आनी एलियाच्या जाग्यार देव ताका सांगता देखून तूं एलिया कितें करता ताचो शेलो एलिशाचेर घालता आनी कितें म्हणटा एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो पळया न्ही तक्षान कितें केलें बैलांक थंयच नांगोर थंयच आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो आनी म्हणालो ताणें म्हळें दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो पळय जेजूक सांगू ना हांगा ताज्या गुरूक सांगलें ताणें आतां नांगोर धरलेलो आसा पाडे जोताक बांदलेले आसात हांगा सोडिल्लो आसा देखून घरा सांगनासतना तुज्या फाटल्यान गेल्यार मागीर ते पुलीस कंप्लेंट दिवंक आसतात वो मिस्सींग म्हणून ना काणे आगिद्दाने म्हणून न्ही तुमी तशेंच करतात म्हणजे आवयक बापायक सांगो न्हू म्हज्या बापायक आनी आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो शुभ वर्तमान तें सांगलें म्हज्या आवयक आनी म्हज्या घरच्यांक आदेवस मागूंक सोड म्हणलें वय मू हांगा आवयक आनी बापायक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो आनी एलिया कितें म्हणालो ताका एलियान जाप दिली वस पूण पाटी ये आतां कितें आसा तुजें आतां म्हणटात न्ही आतां जावं पुरो तक्षण उठोवन येवंक जायना पूण आतां वस कितें आसलें काम इल्लें मूग दुंच्या तें मूग दी थोडे फावटी सोम्याच्या सेवेंत सरवता म्हणटात आनी म्हाका 2 म्हयने मात उरल्यात ते एक मूग दून हांव मागीर येता म्हळ्यार जायत म्हणटात की ना तुमकां येवंक नाका ताचे बदला आनी एक्सटेंशन न्ही गे पळय आमची भयण आयल्या बरें 5 वर्सां पयल्यान सोडून आयल्या त्याच भशेन हांगा एलिशा कितें करता तो मागीर कितें करता पळया ताणें केलो त्याग पळया एलिया मुखांतर देव ताका आपयतना एलिशा मागीर कितें करता एलिशा ताजे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवेशी मारले पळय बैल ताणें जिवशी मारले झू जळवाक उपयोग मात्र ते बैलांक जिवशी मारले मान तेंच झू बैलांक बांदलें तेंच झू कितें म्हणटात नांगोर आनी झू म्हणटात न्ही
आणि तेंचसून ताणें मोडले आनी जळोवा खातीर ताणें वापरले. उपयोग करून ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. पळया न्ही आसलें कितें आसलें ताजे एक जोत पाडे आसले ताजे जू आसले सगळें मारन मास करून सगळ्यांक जेवण दिलें सगळ्या लोकांक दिलें. आनी उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो. पळया न्ही केल्लो त्याग पळया. देखून ताणें सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका. आतांच्या उपरांत उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. आनी ताची सेवा म्हळ्यार कोणाची? एलियाची सेवा न्ही. एलिया कोणाचो प्रवादी? कोणाचो ताळो जावन तो परजेक देवाचो संदेश दितालो. देखून एलियाची सेवा म्हळ्यार काली ताची बुट्टी साकरी करूंक तो वचोना. एलिया उपरांत एलिशा प्रवादी जावन उरता वय मू रायाच्या पुस्तकांत तुमी वाचयत मुखार. तरी हांगा एलिशान केल्लो त्याग पळया. तशेंच इजायान केल्लो त्याग. इजाया कोण? मेळ्या म्हणटाचो मनीस म्हळ्यार कितें? आयका इजायाच्या बुकांत वचोर 5 to 8 आयजाया chapter 6 verse 5 to 8 इजायान कसलो त्याग केलो. आज तसलो त्याग तुका आनी म्हाका आमकां करूंक देव आपयता. आयका आयजाया chapter 6 verse 5 to 8 तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजें काटा, हाय म्हज्या काटा म्हजो नाश जालो, म्हजो नाश जालो मो. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. कितें अर्थ वो? अर्थ कितें? हांव ही मेळ्या वंटाचो मनीस, हांव ही कुट्चाला, हांव ही कुट्टूस, समजना तुमकां? हांव ही बेबदो, हांव ही आमाली, सांगा. आनी हांव जियेताय म्हज्या बाबाक आसले इश्ट ताचे तसलेत. सांजेर गेल्यार ताका सांग तो सोदतालो तो ताजे थोडे आसले ते सांगाता मेळून तूं भितर येतले भायर येतले भितर येतले भायर येतले खंय सिनेमा मा थिएटरा भितर न्ही तांबड्या बोर्डा भितर सांगूंक लज ना. हांव मात्र मेळ्या वंटाचो मनीस न्ही. हांव रावताय कोणा सांगाता? हांव मेळ्या वंटाच्या मनशां सांगाता. हांव ही बुरसो म्हज्या सांगात आसले, हांव ही फटकी रो म्हज्या सांगात आसले, हांव ही सोर म्हज्या सांगात आसले, हांव ही चंडाला म्हज्या इश्टागात. इजाया संवसारी इश्टागातींत आसलो. वायट सवयांच्या मनशा सवय आसलो. देखून आज जेजून आपयतना वय त्याग तुवें आनी हांवें करूंक आसा. आमचे इश्ट तुका म्हाका आमकां संवसाराक वडटा जाल्यार तांचो त्याग कर, तांकां पयस कर. आज तुका जेजू कितें आडयता तुका आसता विचार. तुजें काम आडयता गे, तुजी गोरवां आडयतात गे. हांगा थोडीं आसा हांव सांगता सुखान आसतना हांगा सुखरासनवर येतली. आज तांकां कितें जालां तांचे कितें ल्हान बिझनेस सुरू केला. कुंकडांगी, गोरवांगी, बोकड्यो गी आनी कालिंगी तांत्यांचे बिझनेस गी आनी काले माशलेचे बिझनेस गी. आज जेजू येवंक तांकां आनी 2 आनी कालें जाळ बापायक सांडलें पूण हांगा जेजू पाटलाव करतल्यांक आज हें अडकळ जाल्या. तुजें शॉप तुका अडकळ न्ही गी. हांगा आसात भाऊ, आमचो भाऊ विजय आसा. हर एका शुक्रार तो शॉप बंद दवरून येता. हांगा आमचो भाव आसा विक्टर, ताजें शॉप आसा. तो हर एका शुक्रार बंद, ह्या सोनवारा ह्या शुक्रार बंद दवरून येता. सक्कट तांणी कितें सांडलें आनी तांणी जेजू पाटलाव केलो. पण आमकां थोड्यांक थोडी अडकळी आसात. तुमकां नाजो प्रोग्राम देवाचें उतर आयकताले हांगा समजतलें सांजेर. आमची गोरवां आमकां अडकळ, आमचे बोकड्यो आमकां अडकळ, आमची कुंकडां आमकां अडकळ, मात न्ही आमची घरां आसलीं सैरी आमकां अडकळ. एक दीस ह्या भयणी सांगिल्लें म्हणटीन तुमी आयकलां गी. सैरी आयलीं, आमी घरा आयली, तुमी घरा रावा सुदारशी या. हांव म्हज्या जेजूची येता म्हण सिदा आयल्या.
अर्थ वो त्यागाचो अर्थ म्हळ्यार वो भाव भयणी म्हज्या जेजू खातीर ते कांतार आसा न्ही मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूं फाट करूं खुशी तुजी पाळूं फाटलाव तुजो करूं आयला जेजू फाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका देखून ह्या फुडांगा तुमी आशिल्ल्यांक हप्त्यांत एक दीस येवंक निबा नाकात आसा जाल्यार आशिर्वादां तुमी ओगडायतात तुमकां अवकाश आसा जाल्यार और एका हप्त्यांत एक दीस तरी येवंक शुक्रार शेनवारा न्ही बांदिनाकात न्ही बांदिवन आमी ताचो पाटलाव करूंक जायना कोणी येवन दीत घरा कोणी आसूं दीत कितलीं जाण आसूं कसली परिस्थिती येवन दी सगळ्यांचे चुकोचंय ताका ताच्या हातान सोडा आनी तुमी येवन पळया सगळें तो राखता तो सांबाळटा आमी वाचता आमोसाच्या बुकांत वर्स 7 आनी वर्स 14 एमोस चॅप्टर 7 वर्स 14 आमोस कोण जावन आसलो एक गार्डनर जावन आसलो कितें जावन आसलो आयका आमोसान आमाची एक जाप दिली हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय हांव फकत एक गवळी हांव एक गवळी आनी रुंबड रुखाचो गवळी म्हणटना सांबाळणार ताच्या हाताखाल कितें आसात बोकरे आसात शेळयो आसात वय मू आनी रुंबाड रुखाचो सांबाळणार ते रुखा हे रुंबाड रुखाचे रूख आसले ते सांबाळणार पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेसपरान म्हाका आपयलो म्हाका आपयलो आनी ताणें सगळें सांडलें ताजो हिंड सांडलो ताजे रुंबाड काले रुखाचे ते पोसाप आसले तेंय सांडले आनी ताणें जेजूच्या उल्याक पाळो दिलो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां देवान स्वतंत्र केला म्हणटा देवाचे उतर आज दुसऱ्या वचपांत गालात घरां पडल्या पत्रांत अवस्वर 5 वळी 1 आनी उपरांत गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 आनी उपरांत 13 तावन 18 पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां कितें आमची खुशी करूंक न्हय भाव भयणीनो कोण तांची खुशी करतात ते स्वतंत्र न्हय आज हें जाणा जावया कोण पळय तांकां जाय जाल्ल्या बरी हें करतात जियेतात म्हाका जाय जाल्ल्या कडेन वेता म्हाका जाय जाल्ल्या वेळार हांव वेता म्हणल्यार स्वतंत्र न्हय म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर आयका आमकां स्वतंत्र दिवच्याक गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें म्हणटा आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा क्रिस्तान सोडयलां कित्याक तुका म्हाका आमकां क्रिस्तान सोडयलां कित्याक आमची खुशी करूंक गी तुका म्हाका रस सोडयलां जाल्यार त्या घडये ताची खुशी करूंक मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव कशें पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता ह्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां सोडयलां ताका विश्वासी रावो ताची खुशी स्विकार करून ती खुशी पाळू वाच पयली वळू आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा गुलामपणाचें जू कितें म्हण तुका विचार तुका आज कोणें आज फाटीन दवरला तुका कोणें आज बांदून दवरला खंयच्या गुलामपणान तूं आसा सोम्यास अशी तुका खंयची अडकळ कोण अडकळ कसली अडकळ गुलामपण म्हळ्यार तें
देखून ताणें जायते दाखले दिले. सुंका घाटार उठोन धांवन येयलो मातयो. झाडां सांडून दोनी सांडून उठोन धांवन येयले पेद्रू आनी आंद्रू. आपल्या बापायक जेबेदेबाक झाडांक आनी ते दोनीक सांडून धांवन येयले जुंव आनी जाकोब. त्या कितें म्हणटात इसाया कसल्या मनशां तावन मेळ्या वंटाच्या मनशां तावन बुरशां तावन तांच्या इश्टगती तावन भायर आयलो. 8वी वळ वाचते इसाया चॅप्टर 6 वर्स 8. कोणाक धाडू म्हणटना कितें म्हणटा इसाया कितें म्हणटा? तेन्ना सर्वेस्पर सुताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? कोण येतलो? हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड. पळया न्ही तो येता इश्टाक सांडून. सम्या खातीर कसलो त्याग करूंक तूं तयार आसाय? आमोसांनी कितें केलें? ताजो हिंड सांडलो रुमाड रुखांचो पोस करचो सांडलो आनी त्या दिसा तो कोण कितें जालो? सरस्परासो देवाचो प्रवादी जालो. आमी पळयता अब्राहमी सरस्परासो ताका आपोवन आयिल्ल्या वेळार कितें जाता? वाचती वळ उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 वळ 1 उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 वळ 1 वयर कितें बरयलां? अब्राहमाचे आपोवणे. अब्राहमाक आपयलें देवान आनी ताका कितें जालें? सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो देश सांड तुज्या दायचा गोत्र दायजांक सांड गोत्र्यांक सांड सैर्यांक सांड कुटुंबाच्यांक सांड आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो वळ्या बापायच्या घरांत असल्या सर्वांकी सांड भायर सर. आनी भायर सर. आमकां देवाचें उतार काण दिता आनी तितकें आमकां दुखता न्ही. कशें पप्पाक मम्मी कशें सांडचें? जेजू मोग तुका करो आसा जाल्यार रे पप्पा वनी सड मम्मी वनी सड तुज्या भाव भयणी वनी सड. जेजू मोग तुका आसा जाल्यार तुवें तांकां पयस दवरचें आनी जेजूच्या मोगान तुवें आसा जाय. जेजूच्या मोगान हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगान हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक. देखून आतां फाटी गलातकारां बयल्या पत्रांत अबस्वर 5 वळ 13 बाबा भयणीनो तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा. देखून आमी स्वतंत्र जेजू ताजी खुशी करूंक स्वतंत्र. आमी सक्कड स्वतंत्र कोणाची खुशी करूंक न्ही म्हजी खुशी करूंक न्ही पादजेरीची खुशी तुमची खुशी करूंक हांगा आसलेल्या सगळ्यांची खुशी करूंक न्ही ताची खुशी करूंक. पूण हे तुमचे स्वतंत्र कुडीच्या विस्व्यांच्या दादुसकायेक वापारी नासता. म्हळ्यार तुजी खुशी करूंक म्हाका स्वतंत्र मेळ्ळा कितलो हांवें पियेत तो स्वतंत्र न्ही बाबा ते गुलामपण. म्हाका स्वतंत्र मेळ्ळा म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांवें खंय जाय थंय वशेत न्ही तें स्वतंत्र न्ही तो गुलामपण कितें बांदपास. कुडीच्या दादोसकाय खातीर न्ही तुका दिला म्हाका आमकां दिला स्वतंत्र. वापारी नासता तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा. जेजूचो मोग तुका आसा देखून एकामेकाचो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केला. जेजूच्या मोगा खातीर आतां हांगा इतलो जाण हांगा सेवा दितात न्ही. जेजूच्या मोगा खातीर आमी ताच्या मोगा खातीर सेवा करतना एकामेकाच्या मोगांत एकामेकाच्या देखून हांगा सेवा दितल्या मदें किच्चित इल्लो तरी राग म्हणलो मोसोर म्हणलो हगे म्हणलें द्वेश म्हणलो आसूंक न्हू आसा जाल्यार तुमी सेवेंत तावन भायर वसा. सांगतना तुमकां दुखता न्ही आसा जाल्यार सेवेंत तावन भायर वसा. किच्चित राग म्हणलो किच्चित मोसोर म्हणलो किच्चित द्वेश म्हणलो तुमकां आसा जाल्यार खाली सेवेंत आसल्या मात न्ही हांगा जेचे एकवटांत आसात म्हणटल्यांकी खाली सांगलां आमच्या भावांनी तांच्या शिकवणेंत स्वतंत्र केलां तुका आनी म्हाका कित्याक तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा. मोगान एकामेकाची सेवा करच्याक. हांगा जेजूच्या एकवटांत आसल्या पुरो सकड आमी सैरी सोडा कोणी सैरी न्ही भावी न्ही भयणी न्ही आमी जेजूच्या एकवटांत आसा देखून एक कुटाम. खंयची कुटाम? दैवी कुटाम. देखून म्हजो कुटुंबाचो भाव म्हणून म्हज्या कुटुंबाची सैरी म्हणून हांगा संबंद ना. म्हजो भाव आसा ते निमानुभव ते दोगी आसात पूण भाव आसात म्हणून संबंद न्ही. पूण जेच्या सेवेंत आसात म्हणून संबंद. कितें हेरां सांगात त्या दाळ मात्र आमी म्हणयत कितें म्हणयत ऐका
निजायकी सगळे नियम शास्त्र एक उपदेशाचेर बांधून हाडला. हा एकाच उपादेशाचे बांधून हाडला. खंयचो उपादेश तो? तुझो मोग करताय तसो तुझ्या पेल्या सोय कर. सगळ्यांचो मोग जेजूचो मोग करतले आनी सगळ्यांचो मोग करचे ना जाल्यार तुमी कावले हांव जेजूचो मात मोग करता म्हळ्यार जेच्या कुडी सवय आनी एकले एकवटल्यात की ना? हा ताचो हांव मोग करना जाल्यार हांव जेजू कसो मोग करता? जेजू समें एकवटलेले हर एकल्याचो हांव मोग करिना जाल्यार हांवें कशें सांगितलें हांव जेजूचो मोग करता म्हणून? म्हज्या कुडीचो हांव मोग करता, दोळ्यांचो मोग करता, कानाचो करिना कित्याक म्हाका कान आयकना देखून वयगी सांगा. म्हज्या कुडीचो हांव मोग करता, म्हजो एक हात ते म्हाका दुखता देखून त्या हाताचो हांव मोग करिना वयगी. आज साबार जाणांक दुखता, ठीक लागता, पण आमी जेच्या मोगांत आसा जंय तर एकवटांत रावा जंय तर ताची सेवा आमी हस्त्या तोंडान करीत जाल्यार आज वो संबंध जोडीचे ना जाल्यार जायना. आनी मुखार एक पूण तुम्ही एकामेका साबून मासा कशात जाल्यार एकामेका साबून अंगात सोम्याच्या पांया तळात तुम्ही जर तर एकामेका साबून मासा खातात तर एकामेकाची तुम्ही देसवाट या करतले एकामेकाची तुम्ही देसवाट करतात जाल्यार देखून सत्राय करा. सत्राय म्हणटा देवाचे अवतार. देखून या पुढा म्हाका देवाचे अवतार काडला देखून आयकला देखून तशें साबण पडटा खण्ण दिताळे ऐकून बरें येला साबण पडताय उसामळ जाताय राग करताय. हांवें केल्या म्हाकाय सांगा तुमी भिये नाकात. हांवें कोणाय तुमचो राग करून तुमकां दुखयलो म्हाकाय सांगा. तूं सांगताय ते आलतर न्हू अर्थ करताय म्हण सांगा. ताजी एक गडगड पडल्या पडोवन दी म्हाकाय. हांव केला जाल्यार करता जाल्यार आनी कितें? आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. आत्म्या प्रमाणे चला. पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा जाल्यार आत्म्या प्रमाणे चला. ते दळा रक्त मासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची ना. पळया न्ही आमचे ते खरेंच पवित्र आत्मा आसा जाल्यार रक्त मासाच्या वंदवण्यांक रक्त मासाच्या वडण्यांक आमी दादोशी करिना. म्हणून राग रक्त मासा संबंध जाला. हांवें सांगलां तुमकां गालातकारां उरल्या त्या वस्वरांत 5 वळ 19 तावन रक्त मासांतून उपजोवची कृत्यां कसलीं ऐका. जर तरी कृत्यां तुजे ते उपजातात तुजे ते पवित्र आत्मो ना तुजे ते आसा खोटो आत्मो. ऐका गलेशियन चॅप्टर 5:19 रक्त मासांतावन उपजता ती कृत्यां स्पष्ट वळखू येता. कितें ती? व्यभिचार अनिष्कळपण पोस्टेपण बॉम्ब्यापुजा माट मंत्रां दुस्मानकाय झगडी मोसोर राग स्वार्थ मनभेद थंड हे सगळे किंचित इल्लें तरी आमचें तें आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें तें आसा म्हणून आमी धैर्य घेवंक नजो भाव भयणी. सोम्या एकवटलेल्या कोणा कडेन आमकां राग आसा जाल्यार सोम्याच्या सेवेंत आसल्या कोणाय कडेन तुका म्हाका आमकां राग आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें थंय ना. कित्याक हें रक्ता मासा संबंध जाल्लीं कृत्यां. आतां पाटी गलातकारां बरयल्या पत्रांत आवाजवर कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध. पळया न्ही कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. तशेंच आत्मीक आदर्श तुजे तें आसा म्हळ्यार केदाळ तूं हांसोन आसताय केदाळ तूं सगळ्यांक सांगता मोगान आसताय कोणें कितें म्हळ्यार ताजी गन्य करिनाय. कित्याक ताजें तें आसा जावं पुरो वायट सवय ताका सोड पूण तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तुजें तें सगळें बरें आसा म्हणलें दाखय. तुजें तें आसा मोग दया माया काकलो तुजें तें आसा सोसणिकाय दयाळाय बोवाळाय स्वदमन हें सगळें तुजें तें आसा म्हण दाखय. हेरां तें आसल्यार ती तांची कितें म्हणटात लेख 3 दिवन दी. आनी निमाणे एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. दोनी सांगात वचना. ताचे पयलींची वळ परतन मास 16वी वळ कितें म्हणटा? आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. ते दळा रक्त मासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची ना. पळया न्ही आत्म्या प्रमाणे चलतना हे रक्त मासाची वडण्यो म्हळ्यार रक्त मासाची वडण्यो म्हळ्यार तुमी समजतात न्ही खोट्या आत्म्यान अशुद्ध आत्म्यान तुमच्या कुडीक कब्जा केला
आणि त्यावर तुमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन गे, रागान गे, या उलोवण्यान गे, जिबेन गे, या तुमच्या करण्यान गे, या हग्या मस्त्रान गे, स्वार्थान गे, या परीकपणाच्या बोगण्याने गे. देखील ते आत्मिक दिष्ट आमच्या आणखी सड आणि सड बरी जायची जेजूच्या पाटलावदारांची आत्मिक दिष्ट. देखील कोणी कितेंय कालें म्हणून दीत जाकेवण म्हळें न्ही, कोणी कालें म्हळ्यार जेजू मुखार ताणें कितें म्हण व्हडल्या ताळ्यान आजच म्हणजे आसता तो अर्द वांटो दुबल्यांक वांटता आनी कोणाक कितें वायट केलां तांकां. आनी जेजू ताका म्हळें आयच्या दिसा देखून आमी कायद्या प्रमाणे नियमा प्रमाणे जिवचें न्ही. 18वी वेळ सांगता आत्म तुका म्हाका आमकां चलयता वय तर ऐका. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुका म्हाका आमकां आत्म चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्राकाल ना. नियमशास्त्राकाल आमी नांव नियमशास्त्र आमकां लागू जायना. उठ रे बस रे नियमशास्त्र आमकां गुलामपणान घालता. जेसो मोग आमकां स्वतंत्र करता बरें आदारूंक, बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बरें पळोवंक आनी बरें करूंक. देखून आज पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बरोवन खरो मोग आमी सोम्याचो जोडून सोम्याचो मोग करूंक, ताचो पाटलाव करूंक, ताच्या राजा खातीर वावरूंक. हिंगी सगळें सोडू सांड विकून कितें म्हणालो जेजू त्या तरणाट्याक सर्गीच्या राज न्ही सर्गीच्या राज तूं परगट कर म्हणालो वय मग. तर सर्गीच्या राजा खातीर आमी कितें करया. तुमकां म्हाका आमकां दिल्या देण्या मुखांतर मात न्ही तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन आसल्या त्या ग्रेस्काय मुखांतर. संवसारीक ग्रेस्काय म्हळ्यार दुडू मात्र न्ही. मोग म्हणली ग्रेस्काय, दया म्हणली ग्रेस्काय, स्वदमनाची ग्रेस्काय, कालथेपणाची ग्रेस्काय, ही ग्रेस्काय भाव भयणीला. ही तुजे ते म्हजे तेमचे ते आसाचे जाली ती ग्रेस्काय. तीच ग्रेस्काय आमी आपणावया आनी सोम्याच्या राजा खातीर सोम्याचो पाटलाव करून कितें तो खुशी व्हरता तेंच करूंक तोच सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.